धाकटुल्या भुरग्यांक जेजून तांकां हात लावचे खातीर लोक ताची चडशी हाडटालो. शिसांनी ताका खरायेन परतिले. हें पळोवन जेजू चावलो आनी ताणें तांकां म्हणलें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजी चडशी येवंक दियात, तांकां आडा येनाकात, कित्याक सर्गींचें राज तसल्यांचेंच. ल्हान भुरग्यां परी देवाचें राज मानून घेना तो तातूंत भितर सरचो ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. उपरांत ताणें तांकां देंगेन घेवन आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. पळय बाबड्यानो, ल्हान भुरगीं आपलें आख्खें जिवीत आपल्या आवय बापायच्या हातान घालतात. तेच भाशेन आमी आमचें आख्खें जिवीत बापाच्या हातान घालुया, जेजूच्या हातान घालुया आनी आमी सर्गीच्या राजान पावतले. ल्हान भुरग्यांक सदांच आमी बरी देख दिवया, तांकां जेजू सरशी व्हरुया, तांकां बरी दोतोन शिकोवन तांकां सदांच मिसाक वचून व्हरून तांकां जेजू दिवया. बाबड्यानो, ल्हान भुरग्यां बरी आमी जावया. आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालून आमचीं भुरगीं भाग्यवंत जावंक, आमीच तांकां भाग्यवंत जावंक आदार जावया. आमी सदांच तांकां बरी देख दिवया, केन्नाच तांकां वायट देख दिवचें न्हय. आमच्या ल्हान भुरग्यांक जेजू सरशी व्हरुया आनी आमी सर्गीच्या राजान